बायणाच्या रवींद्र भवनात वास्को मुरगांवच्या नुस्तेकारां खातीर आयोजीत केल्ले कार्यावळीक नुस्तेमारी मंत्री विनोद पालयेकार आशिल्लो. आज जे आमचे मच्छीमार बांधव येदी मोठी संकटां सोसून समुद्रान वयतात, तांचें जीवन अमूल्य अशें आसा आनी त्या अमूल्य जिवनाची जर आमी रक्षण करपाक जाय जाल्यार आमी सरकार म्हणून ह्या जिवांचें रक्षण करप हें गरजेचें आसा आनी तें आमचें म्हत्वाचें कार्य ठरता. फायर एक्स्टिंग्विशराचो कसो उपेग करपाचो हे विशीं मार्गदर्शन जालें. तुमी अडचणीत पडले, वादळ येयली, खंय व्हडली शिप येवन तुमी मारली, तुमची सेफ्टी मेन कन्सर्न. तुमचे कडेन जर एक लायफ जॅकेट उरता, तुमकां एक 72 आवर्स काय तुमचे एनर्जी यूज करचे लागना, तुमी फ्लोट करते रावता आनी 72 आवर्स चड टायम जालो तुमकां सोदून काडपाक कोस्ट गार्डाक. सेकंड, तुमी सेफ्टी मेकनायज ट्रॉलराचेर तुमी जेवण तयार करतात, तुमचो स्टोव उरता. एक ल्हान फायर एक्सटिंग्विशर दवरले तो स्मॉल फायर स्टार्ट जालो तो व्हड फायर जावंक शकना. बेसीक हे 2 थिंग, एक लायफ जॅकेट आनी एक ल्हान फायर एक्सटिंग्विशर. प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार.